आतांच हांव आमदारा कडेन उलयल्लो म्हणजे बाकी तो मोबायल सगळ्या वांगडाच घेवया म्हणून मणी कडेन मोबायलात मणी आशिल्ले हांगसर हांवें मणीकूय विचारलें मणी मोबायला आपूण पार्टी सगळ्या बरोबर येता आनी सगळ्यांक घेवपाचो आमचो कार्यक्रम आसा सगळ्यांक घेवन आमी फुडें वचपाचें आमी ठरयलें आसा. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. गोंय प्रदेश जावं आख्ख्या भारत देशभर भारतीय जनता पार्टीन जे आमचे कार्यकर्ते जे पयस गेल्ले आसा ते सगळ्यांक घेवपाचो कार्यक्रम केल्लो आसा आनी सगळ्यांक घेवपाचे म्हणजे सगळे कार्यकर्त्या परत आमची पक्षाक घेवपाची ठरयल्ली आसा. ताका लागून आमचे मतदारसंघात अशे एक्चुअली सगळे बीजेपीचेच कार्यकर्ते पूण थोडे कारणास्तव पयस गेल्ले कार्यकर्ते आसात सो तांकां आमी परत पार्टी घेवपाचे निश्चय केल्लो आसा. आनी तुमी जाणात की ह्या विशयाचेर सगळे बाब विनय तेंडुलकर सदानंद तानवडे आनी आमचे आमदार बाब गणेश गांवकर ह्या तिगांनी ताजेर डिस्कशन करून ताजेर तांची संमती आसा आनी थोड्या दिसांनी आमचे हे सगळे कार्यकर्ते जे आसा ते परत एकदां आमच्या पार्टी खातीर काम करपाक आमचे बरोबर रावतले आनी ह्या 2024चे जे सावथ गोवाचे जे इलेक्शन आसा ते सावड्डे मतदारसंघाच्यान कमीत कमी 20 ते 25 हजार मताधिक्यान आमी जिखून दितले. म्हाका दिसता कितें जाणा की पार्टीचे एक हें आसा एजेंडा कोण येता तेंकां सगळ्यांक जॉयन करून घेवप आनी पार्टी स्ट्रॉंग करप आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा जे पयलीं मी जेन्ना पळय ह्यो गजाली घडलेल्यो तेन्ना गणेश गांवकाराचे कांय अशे म्हणजे विरोध कितें केन्ना आसना आनी हांव खंयच्या गोश्टी पळयता आसतना पॉझिटीव इम्प्रुवमेंट जातलो अशा पद्दतीची म्हाजी नजर आसता आनी त्या खातीर तुमकां जे पळय कितें पळय इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा न्ही तुमकां इन्फॉर्मेशन मेळप म्हणजे खंय जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसता तुजो पेटले शिवाय काय दवरयना तसं करून खंय तरी आसता तें कितें म्हाका इन्फॉर्मेशन ना. आतां सेंट्रल सुद्दां म्हणटा की भाजप की सगळ्यांक घेवपाचें पूण हे लोक जर येयले जाल्यार पक्षाक मतदारसंघा भितर खंय तरी फायदो आसा काय लॉस आसा येणाऱ्या काळान. एक कशें आसा हांगा सावड्डे मतदारसंघा भितर हो मतदारसंघ जो आसा तो चडसो भाजपाचो पालयकिल्लो आसा. दुसरी गोश्ट कशी आसा की हे सगळ्याक आसा गोंयाकच न्हू ऑल ओवर इंडिया हे चलता त्या खातीर कोण समज जे लिडर आसलेले ते जर येयले जायत म्हाका दिसना की येयली जाल्यार ताका पक्षाची जे पळय लिडरशीप आसा आमगेली टॉप लिडरशीप आसा ती एक्सेप्ट करतली. आमी सदैव कितें केला पक्षाचो जो आदेश आसा तो मानून आमी येस म्हणूनच आसा की पक्षाच्या आदेशाच्या विरुद्ध वचपाचे निर्णयच केन्ना आसना आमचे भितर आमी पॉझिटीव थिंकींग करता नेगेटीव थिंकींग आसना.